दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय दारोडां तूं पडप दोनिया जिविता तूं सोरो दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, पात्रीस कोर्दे हे अपोस्तोलीक चिटीर आदारून आयज आमी परबेक आमची 9 दिसांची आत्मीक तयारी सुरू करता. ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाचो विशय जावन आसा जेजूक अणभवुया, भावनांनी ओत्तोलें काळीज आपणावया. भावना जावन आसा एक मार्ग, एक संबंद आमच्या कुडीक लागतल्या जिवा मदें, लायफ ऑफ द सेन्सीस, आनी आमच्या मानसीक जिवा मदें, लायफ ऑफ द मायंड. म्हूण पवित्र सभेची शिकवण आमकां जागृत करता. आमच्या काळजांतल्यान ही भावना उत्पन्न जातात आनी आमच्या कोडण्यांनी ती समाजांत ओततात. आमच्या जिवितांत जेजूक अणभवून भावनांनी ओत्तोलें काळीज आपणावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. भाव भयणीनो, जायते पावट आमचे मनीस असोकतायेक लागून घडयो विशय आमच्या जिवितांत जिवंक आमी चुकल्या. देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. तर काळजांतावन भायर सरतात वायट येवजण्यो, प्राणघात, परद्वार, पोजोडपण, चोरयो, लोटीक गोवाय, निंदा. मनशाक मेळयतात ती हिंच. मोगाळाचे येसू, म्हज्या जिवितांत हांव धार्मीक वस्तू पाळून खुशाल जाला, पूण तांचीं फळां म्हज्या ओत्मीक आनी समाजीक जिवितांत वेव्हारांत घालूंक हांव चुकलां. म्हज्या भावना वरवीं बरें वोमचें सोडून हांवें वायट शिंपडशें केलां. म्हाका भुगोस सायबा. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. एक घडी बरोगीच रावन जी गरज आमच्या काळजा मनांत आसा ती बाग्योंत कायतानांचे विनवणेन बापा मुखार दवरुया.
सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव. बायग्योंत कायतानांचे विनवणेन तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायेन वागय. तुवें आमकां रुचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटांत आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यांत आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार, आनी अपुरबाय आनी कोनवाळाय तुमकां उर्बा दीत जाल्यार, एकचिताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मनाची जावन म्हाका सारको दादोशी करात. पक्षाचें मन दवरूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे वन व्हरती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचें कितें तें पळयोव नाकात, पूण दुसऱ्यांच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. पोत्तून म्हणुया. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या भलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्लो काळजाचो मोग मनान दवर. म्हजे तोडणे पिरायेचे पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुजी काकळूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. शुभ वर्तमानाक सगळे उबे रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, U gordonia hamci kalsa. Putaci utra u kordonia amci karza kim tuja putaci utra. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy
सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेरुसल्यांत हांव फारिसेव आनी धर्मशास्त्री जेजूशी आयले. तांणी म्हळें, पुर्वजांनी करून दवरलेली चाल तुजे शीस कित्याक मोडटात? तर ते जेवणा आदीं आपले हात धुनात. लोकांक आपणा सरशी एकठांय करून जेजून तांकां सांगलें, आयकात आनी समजून घेयात. तोंडांत भितर वेता ते मनशाक मेळो करिना, पूण तोंडांतले भायर सरता तेंच मनशाक मेळयता. तेन्ना शिसांनी लागीं येवन म्हळें, हें तुजें उतर आयकून फारिसेवांक अपमान जालो म्हूण जाणय. ताणें परतीपाड केलो, म्हज्या सर्गींच्या बापान लावूंक नात ती झाडां एकान एक उमटोवन वेतली. तांची गोजाल सोडात. कुड्ड्यांक वाट दाखयतात तसले कुड्डे ते, तर कुड्डो कुड्ड्याक वाट दाखयत जाल्यार दोगूय घुणींक पडटले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान इश्टानो, आयज आमी समाजाची नदर मारता तेन्ना आमकां वेगळे भाशेचे हिरोज दिसतात. ते हिरोज केन्ना टीव्हीचेर येवंक नासले ना म्हूण न्यूजपेपराच्या पयल्या पानार तांचे फोटोज येवंक नासले. हे हिरोज जावन आसात आमचे फ्रंट लायन वॉरियर्स, दोतोर, नर्सी, शॉपकिपर्स, सुपर मार्केटांत वावुरपी, नितळसाण सांबाळपी, गरजेच्यो वस्तू लोकांक पावोवपी, याज्ञीक, धार्मीक आनी हेर जायतीं मनशां. आमच्या कुटुंबांत लेगीत कितलेशेच बापूय, आवयो, शेपाय शेमाय आनी जाणटी कुटुंबांत आयिल्ली संकोश्टाची परिस्थिती मानून घेवन जिवितांत फुडें वचूंक ते आदार दितात. आयच्या काळार ही जावन आसा आमचे हिडन हिरोज, सायलंट हिरोज हू वर्क इन शॅडोज. ह्या खातीर पापसाहेब फ्रांसीस ह्या सगळ्या लोकांचो वावर मानून घेवन पाद्री स्कॉर्दे हे अपोस्तोलीक चिटींत तांकां बायगिवोन जुजेक तो सोर करता. बायगिवोन जुजे जावन आसलो एक सायलंट हिरो जेजूच्या जिवितांत. बेल्या शारांत रातच्या वेळार न्हिदोंक स्वात आसूंक ना थंय बायगिवोन जुजे आसलो. दर एका दाराचेर तो मारीत रावलो. हेरोद राजा जेजूक जिवेशी मारूंक सोदतालो तेन्ना थंय बागिवोन जुजे आसलो. मारयेक आनी जेजूक येवन तो इजिप्टाक पडून वेता. जेरुसलेमाचे यात्रेंत 12 वर्सांचो भुरगो जेजू सांडलो तेन्ना थंय बागिवोन जुजे आसलो. जेजूक सोदून ताणें 3 दीस जाल्लो. संकोश्टा वेळार साद्या लोकांनी आमचें जिवीत कशे भाशेन विणलें आनी सांबाळलें हाचेर पापसाहेब आयज नियाळ करता. आनी बागिवोन जुजेक पवित्र सभेचो आस्कारी म्हूण नेमल्यार 150 वर्सां भरता. ह्या समयार अपोस्तोलीक चीट पाद्री स्कॉर्दे म्हणजे बापायच्या काळजा सारको आमचे मुखार तो दवरता. आयज आमी हे चिटींत आसलेले सुरवातेच्या उतराचेर आमी नियाळ करतले आनी ताचेरूच आदारून आमी विशय विचून काडला. जेजूक अणभवया, भावनांनी ओत्तले काडीस आपणावया. इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत मनशाक मेळयता त्या वस्तूचेर जेजू आमकां शिकोवण दिता. तोंडांत भितर वेता ते मनशाक मेडी करिना, पूण तोंडांतले भायर सरता तेंच मनशाक मेळयता. आमी जें कितें काळजान बाळगून दवरता
ते भोव गरजेचे भोव म्हत्वाचे. कारण माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत 12व्या आवेस्वरान जेजू आमकां सांगता, काळजांतले बरोवन वता तेंच तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता. जेजू 33 वर्सां ह्या संवसारांत जियेलो. ताणें अनेक भासांनी आनी अनेक भासांची भावना ताणें अणभवलोली जायत. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां हाचो उल्लेख मेळटा. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या आवेस्वरान जेजूचे शीस गांवांनी शुभ वर्तमान परगटूंक गेले आनी ते परत आयले तेन्ना जेजू खुशाल जालो आनी ताणें देवाक वाखाणलो आनी दिनवासलो. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या आवेस्वरान फारिजावाचे धोंगेपण पळयोवन जेजू तांचेर रागार जाता, तांकां शिंणटा. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत 11व्या आवेस्वरांत लाजराची मरणाची खबर आयकून जेजू दुखाबरीत जाता, तो रडटा. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 7व्या आवेस्वरान नायेचे विधवेक पळयोवन जेजू चुरचुरता. तिचो पूत मेल्लो आनी ह्या खातीर ती रडटा. जेजू तिका पळयता, चुरचुरता आनी म्हणटा, रडो नाका. हे तरेन जेजूचे काळीज दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत भावनांनी ओत्तले काळीज. काळजांतले बरोवन वता ते तोंडांतल्या उतरांनी व्हांवता. जेजूचे काळीज मोगाचे, ल्हानविकायेचे, चुरचुऱ्याचे, खालतिकायेचे आनी ह्या खातीर ताचें आख्खें जिवीत एक मोगाचें धान कशें जालें. इश्टानो, आमच्या उतरांनी कितें व्हांवता? आमच्या जिवितांतल्या कोरण्या वरवीं कितें व्हांवता? सांगपाक फावना त्यो वस्तू आमी सांगून दुसऱ्यांचें नांव आमी विबाडटा काय? दुसऱ्यांच्यो चाडयो करता, फोटी मारता, देवाचें नांव बेमानान घेता, ल्हान वस्तू व्हड करून एक्झॅचुरेट करून सांगता. अशे तरेन जायते फावटी आमच्या उतरांनी आमी दुसऱ्यांक दुखयता. इश्टानो, आयचो विशय आमचे मुखार कांय आव्हान मांडटा. पयले सुवातेर आमच्या भावनांचो बरो प्रभाव दुसऱ्यांचेर घालूंक. ट्राय टू बी अ रेनबो इन समवन्स क्लाउड. दुसऱ्यांच्या जिवितांत कोश्ट येता, आडकोडी येतात तेन्ना तांकां सांगात दिवन, तांकां उत्तेजन दिवन. ह्या वेळार जेन्ना आमी अशें करता तेन्ना आमच्या बरेपणान ओत्तल्या काळजान आमी बरेपण समाजांतूय शिंपडायता. दुसरे सुवातेर आमच्या भावनाचेर ताबो दवरूंक आमकां आव्हान. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो फिलिपकारान बरोवन म्हणटा, स्वार्थी आशेन कांयच करूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, खालतेपणान दुसरी तुमचे वोन व्हरती म्हूण धरात. मनीस आमी, चुकता आमी. आनी जायते फावटी आमच्या भावनाचेर ताबो दवरूंक आमी चुकता. राग आनी नोसाय ह्या वरवीं आमी भुलता. तर आमच्या भावनाचेर ताबो दवरूंक आयज आमकां व्हड आव्हान. तिसरे सुवातेर दुसऱ्यांची भावना ओळखूंक आनी समजूंक आमकां आव्हान. सायकोलॉजींत आमी IQ इंटेलिजन्स कोशंट आनी EQ इमोशनल कोशंट हाची आमकां समजणी मेळटा. IQ बुद्धी वापरून आमी जिवितांत फुडें पावल मारता आनी ह्या वरवीं आमकां येस फावो जाता. आनी EQ आमच्या काळजांतल्या भावना वरवीं आमी दुसऱ्या थाय संबंद बांदता. म्हजी तशेंच दुसऱ्यांची भावना हांव ओळखूंक आनी समजूंक पावता. इश्टानो, आयज आमकां जेजूक अणभवूंक उलो. आमी जेन्ना जेजूक अणभवतले तेन्ना आमी जेजूचे काळीज मोगाचे, ल्हानविकायेचे, चुरचुऱ्याचे काळीज आमी आपणावंक पावतले आनी आमी जेजूक विणवणी करूंक पावतले. सायबा, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. भाग्यवंत कायतान जेजूक अणभवलो, ताचें काळीज आपणावन तो एक ल्हानवीक चाकूर जालो. आपले व्हडविकीचे, आपले राजकी जिवीत सोडून तो एक यादनीक जालो.
वेनीस शारांत महामारी वेळार जायतो लोक मरतालो तेन्ना भाग्यवंत कायतान ह्या लोकां पासत एक हॉस्पिटल उक्तें केलें आनी जांकां पडूंक कोण ना जे मरणाचे तोणीर आसलेले तांकां तो ह्या हॉस्पिटलांत इलाज फावो करतालो. ह्या विश्व पिडे वेळार भाग्यवंत कायतान जावन आसा आमकां एक नमुनो. आमचें जिवीत आमचे कोरण्यो देवाक भेटूंक जेजूक अणभवून आमी सायलंट हिरोज कशे दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक आमच्या उतरांतल्यान आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी बरेपण आनी बरवस्सो दुसऱ्यांक दिवंक तो आमकां उस्कायता. तो रिश्तानो थोड्या वेळार जेन्ना जेजू खरेपणी ह्या आल्ताराचेर हाजीर जातलो तेन्ना आमकां भावणांनी ओत्तले काडीस फावो कर म्हूण आमी ताचे लागीं मागुया. जेजू तुजे काडीस मोगाचे, तुजे काडीस घालतिकायेचे, ल्हानविकायेचे, चुरचुऱ्याचे. सायबा कोर म्हजें काडीस तुज्या काळजा सारकें. भाव भयणीनो, हे वेळार कांय आमच्यो गोरसो भावार्थान बापा मुखार दवरुया. म्हज्या मना प्रमाणे चलतात तसले गवंडी हांव तुमकां दितलो. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी यादनिकांनी जेजूचें काळीज आपणावन आपले पोरचेक जेजूचे उपकार जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. निती उदेशी राजा आपल्या देशाक थिरपण दिता. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी नागरिकांचें बरेपण मनांत धरून निती आनी स्वता खातीर सदांच उबे रावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. सर्वेस्पोर तुजी भलायकी तुका पोर्ती दितलो आनी तुजे घावे पेकयतलो. कोवीड पिडेक लागून कश्टवतात तांकां आनी ताच्या फामिलीक भलायकी, कृपा आनी पेकोवणी बापा लागीं मागुया. सायबा कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. भाग्यवंत कायताना पोरी ह्या महामारी वेळार दुसऱ्यांच्या आदाराक पावून आमच्या उतरांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपण आनी बोरवांसो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आनी कसली गरज आमच्या काळजा मनांत आसा ते वेळार भाग्यवंत कायतानांचे विनवणेन बापा मुखार दवरुया. भोव दयाळ बापा, आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान तुज्या पुता जेजूक अनुभवूंक आनी भावनांनी ओत्तल्या काळजांतल्यान दुसऱ्यांचेर आमी बरो प्रभाव घालूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर. हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Bedoy
भाव भयणीनो, हे मोशेन तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सुबेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवो. सर्वेस्परा प्रोसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच बायग्योंत कायताना भाशेन तुका सदां ओंपलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितमेर तुका वाकाणटा थारोण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सोंता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती करता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्याच्या वैभवान उंच सर्गींत का जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येतात का जय. उंच सर्गींत तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरोण सुसूंगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci consolo, Gesù nofianie dolor. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù nofianie dolor. बापा, शेदूच्या मोरनांचो आनी प्रजोनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मास समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एक कूड एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळींत मुखामोळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन कायतान, आमचो गोंयचो आस्कारी बागयोन जुसेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या काळजांतल्यान ओत्तल्या भावनां वरवीं आमी दुसऱ्यांचेर बरो प्रभाव घालूंक, जी आमची भावनां दुसऱ्यांक दुखयतात तांचेर ताबो दवरूंक आनी दुसऱ्यांची भावनां मानून घेवंक आनी समजूंक आमकां जण एकल्याक कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका आनी आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओत्रेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो चेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन ओत्तल्या काळजान एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. आपल्या भावनांचो बरो प्रभाव मनीसकुळाचेर घाल्लो जेसो ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुभागी. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कुडसुरूंक म्हाका कोदींच निर्बू नाका. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी आमच्या भावनां वरवीं आमी दुसऱ्यांचेर बरो प्रभाव घालूंक तूंच आमकां कृपेन भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजू कोण पळोवन भावंडांनी ओत्तले काडीज आपणावूं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणें. सूर पदवेदार आनी मोगाळ बाप्पा, सांत कायतान तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. आपल्या जिवितांत आनी मुण्यारपणांत बाप्पा तुजेर पातयेवन तो जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें थार घेनासतना दुमड्या धाकट्या पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. त्याच पासत ताचे विनवणेन नोकरी नासलेल्यांक ती फावो जावंक आमी मागता. ताचो आस्कारी तुवें ताका केलोय. तुवें ताका दिल्ले हे देणें आमी खालतेपणी ओळखून घेता आनी तुजे सासायेचेर पातयेवन ताकाच फुडें घालून आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. ओगेपणी आमच्यो गोरसो बागिवून कायतानाचे विनवणेन बापाक उबारच्यो. खेरीत भाशेन ह्या कोविड-19 पिडेक लागून कश्टावतल्या पासत आमी मागुया. बुट्टीक लागून कश्टावतल्यांक आमी मागुया आनी आमची खासगी गोरसो आमी देवा मुखार घालुया. बापा, ह्या वरवीं आमचो भावार्थ बोरवोसो आनी मोग तुजेर आमी थिरावंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.